गुड मॉर्निंग गाइस, वेलकम टू अ न्यू व्लॉग. आणि परत की गुड मॉर्निंग. घंटे झाले 7:07. आता 2 दिवस दाखवून असणं मस्त टायर्ड झालं तर आम्ही चिकी वेळ उठायचं असं ती ना जाल्यार आम्ही वग्गी उठयत आसली. तयारी करचेच ब्रेकफास्टाचे इडलीचे पीठ आशिल्लें म्हळ्यार रुलावांचे आनी थोडे फार असणं ते फ्रिजांत असणं व्हरलां. तर हांव कसं करता की ताका असणं मिक्स करून न्हू ताजे आप्पो कळ्ळें ना जाल्यार तें पीठ कसं तें वायट जाता चड दिवस दवरल्यार. दूद ना फस्ट दूद वचून हाडया तो गोचून आनी ताजी मागीर च्या करया आनी आप्पो काडया. तर तग्गू आयला दूध घेवच्या खातीर आणि सुपर क्लायमेट थंड जाला. रात्र पावस असेल दिसता. तर दूध घेतलें आणि आता घरा वचा. तर दूध हाडलें, दूध करया आणि च्या दवरया. फ्रिजा दाखवून पीठ काडया, चटणी करता म्हळ्यार नारळा वण आसा भितर. पयलीं हांव हें नारळ हाडलेलो. इतलो सण नारळा का 30 रुपये. कसन मॉल वाडला. तर उद्दा आसली 30 रुपये. सेम सायज चिक्की उणे उद्दा आसली ताका 28 रुपीज. इतलें सान 30 रुपीज म्हळ्यार फुल्ल कप्पणी काडता जाता. कसन मॉल वाडला, कसन जाता मुखार कांय वतना. ह्या व्हरला दूध भितर घालया आनी पीठ भायर काडया. फस्ट पीठ म्हाका करता कसं एक हंगस तो पीठ काढला. वो सुपर. या तदलाचे या रव्याचे दोन्ही मिक्स करता. दोन्ही मिक्स करून आप्पो काढता. ते एक काम करता आणि तो असणं आल्ले आणि कोथंबरी धनिया आमगे प्रिय मित्र धनिया कट करून आणि तो घालता. चटणी करतालो आणि मिरसांग घालना. मिरसांग चटणी घालता न्हू तो हांगा दुधात वयर येता. जरा लायक करून चॉप करया आल्ले आणि ताजी मागीर धनिया आमगे फ्रेंड तेवे घालया आणि लायक करून आप्याक असणे विंगड एक टेस्ट दिवया. आणि सायडान तो चटणी करता. हांगा नारळा वळ आसा. तर नारळा वळ्याक लायक करून हांव कांतीता. कांतूक अख्खी अशी काडचे. हे चिक्की सुक्की ना. चलो ठीक आहे कांती या फटाफट जाताले कांतूचे. तर हांगा दोन्ही पीठ आता मिक्स केला. सुपर. चलो आता आल्ले पुरा चॉप करता. सो चॉपिंग जाला आल्ले आमगे प्रिय मित्र धनिया आणि करबेव पुरा ಒಟ್ಟು करून पिठा घालता आणि थोडं मीठही घालता. आल्ले आमगे प्रिय मित्र धनिया करबेव. चलो सूप आणि मीठ घालता आणि अक्का मिक्स करता. फटाफट मिक्स करता आता. तर पीठ रेडी झाला. आता नारळा वेळ कांतूया. तर हांगा सोय कांदूळ जाल्ल्या. आता चटणी करूया फटाफट. तो सोय आता मिक्सर घालतस. एक मिरसांग जाल्ल्या बस इतल्यांची फटाफट चटणी करूया आणि आप्पोय काडया. तो चटणी रेडी जाल्या. सुपर लायक करून वाटून जाला बळ्या पातळ जाल्या पुरा लायक करून सोय आणि पुरा लायक करून ग्राइंड जाला. हे सुपर जाला. चलो तो हांगा कायल दवरल्या. तो आता हून करचा दवरला. पीठ लायक करून रेडी जाला बळ्या. ते हून जेव तयार घालया आप्पो काडया. चटणी रेडी आसा. चिकी मीठ घालया. सुपर. तो काय लायक करून हून जाले हांगा. चलो आता पीठ घालया. सुपर एक नंबर. आता ढांक्या लायक करून सिजोव आणि आमगेला आप्पो रेडी जातालो. हांगा चाय रेडी जाला. तो आता काण पळय. सुपर. वाव कोण क्रिस्पी क्रिस्पी जाला है. Good morning guys, welcome to my new vlog. सकाळ सकाळ सोरी या ना तिका हांगा आता आप्पो काडता हांव. Mappa is my favorite guys. पयरची पे आमगे ते वरला इडली पीठ आशिल्ले त्यांची मिक्स करून ताका चिक्के आल्ले आणि प्रिय मित्र धनिया घाल्ले आणि आप्पो रेडी केला. आता चा जाला. एन्जॉय करी. सिंपल तो आप्पो रेडी क्रिस्पी लायक जाला. चलो आता फटाफट काढया का. तो हुनो आप्पो रेडी जाला. सुपर एक नंबर. हांव आता बाकीचे फटाफट कान सोडतात. सांग्यो पलटी मारतास. लायक क्रिस्पी जाला बळा. म्हाका दिसता फर्स्ट राउंडाक तो चिक्की हांव गॅस
चड दवरला चिक्की ब्राऊन चड ते झालं हांव खाता म्हाका लायक जाता क्रिस्पी क्रिस्पी. ठीक आहे तू त्या खा. आता तू कसं करते त्या सांग म्हाका. मग होत नो एवरीडे का धर्म संकट आहे ये. याला एक भज्जू हो इतले पीठ वरला हे एक म्हाका दिसता 2 येताल मात्र 2-3 जाताले. हो हो माझी अप्पा स्पेशल लेफ्ट ओवर पिठा चॉप लेफ्ट ओवर म्हणजे ना लेफ्ट ओवर पिठा चाप्पो सुपर. खंयचे पीठ असतं अप्पा मेळटच न्हू खावच्याक. होय आता तू एक काम कर तू फर्स्ट डिसाइड कर तू कसं करचास करू. मग होत नो एक जी मग गुज ना तो कसं प्लॅन केला तू आता. दाल चावल आणि कॅबेजा उपकरी. चावल कसं नाही शीत. ओके शीत चला हंगा दाळी काढली ती आता दाळी आणि हंगा कॅबेज लायक कोण चिके साफ कर का अख्खा चिके वैर वैरला काण काण गेला आता चिके हाल म्हणा त्या फ्रीज आशिल्ला होय, वयची ओके. काढता ती तशी वय. हंगा दाळ पळय 2 नमुना दाळी सुपर. एक उडदा दाळी नाही उडदा दाळ नाही सॉरी एक तोरी दाळी आणि दुसरी मसुरे दाळी. अगं खाली उडदा डाळ करतोस यू ब्रेकफास्ट किंग न्हू. होय दुसरी कसं नाही मसूर. अच्छा मसुरी दाळी ओके ते पिंक कलर कोल्ड म्हाका कळला चिकी कन्फ्यूज जावचे हो. चलो ठीक आहे सांग दाळ रेडी जाता कॅबेजा भाजी करतली कोबी कट करतस क्या बात आहे कसं बटाट घालती की वाव. पुरा रेडी झाला हांगा राईस रेडी झाला दाल रेडी झाला आणि कॅबेजा उपकरी झाला. सो आता फटाफट टिफिन पॅक करूया अँड वच्चा मागीर इवनिंगा मेळया. गणेश क्लास घेवच्या बसला ऑलरेडी सो आज म्हाका ड्रॉप करूं येस ना. तो आतां जस्ट फ्री जाल्लो म्हळ्यार सकाळीं क्लास आशिल्लो मागीर शुभदाई चमकली मागीर आतां जस्ट एडिटींगय कंप्लीट केलें हांगा आतां अम्मा सकाळ दाखोवन अम्माक तुमकां दाखयनी. हाय आतां हांगा अम्मा आतां चपात करतास जेवया ताजी मागीर म्हाका वचास भायरी. Later that same evening. पावण 1 जालें जस्ट मागीर काम जालें आनी हांगा शुभदाई आयली आतां. हाय गाइस आई एम बैक. आतां हांगा पळया कसन जत्तस फल्ल्या खातीर अम्माल स्पेशल फल्ले तवे वयर पळया कसन भाजतस पळया. आतां गॅस करा फाल्यां कसन आमगेल घरकड स्पेशल हे आतां लायक कोण भाजून दवरतस हे खाली चण्या दाल मात्र घाला बाकीचे घालचे बाकी आसा. घालताच पळया पळय आतां एक पळय हे पळय एक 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 कोण घालतस पळया. नेक्स्ट कोथंबरी घालची आसा ताजी मागीर हांगा पळया मेथी दाना घाला घाला मेथी दाना हो उडदा दाळी मेथी दाणा आणि कोथंबरी पुरा घालला अच्छा तो आता गॅस करा पाली घरकड आमगेल कसं नस आता हे मसाला रेडी जातस. हा जिरे घालाय आलोचन करा सुपर. तेव्हा लायक कोण हांगा आता फंड नाही सॉरी फंड येतात तोंडात सुपर एक नंबर. आहा कसन मसालाचे पोर मोड येत तसं हिंग घालला सुपर. चलो आता तुम्ही पुरा जण गॅस करा फाल्यां कसं ना सामकें घरकडे. व्हॉट्स कुकिंग इन आवर किचन गेस इट. तर नेक्स्ट सांगा बेडगी मिरसांग भाजतस मम्मी स्पेशल. तू कसान केबीसी खेळतास आमगेल फॉलोअर्स ऑटो ना बा केबीसी खेळना 4 ऑप्शन दिनी कसं नाही ऑप्शन दिवचे ना डायरेक्ट गॅस करचे. आता सोयी कान तुका सोयी कैस अयो आता ना कांतूच्या बैस गाव आम्ही अयो आता रात्री बैसून कांतू का गे आता ठीक आहे कांतूया आता वळ कांतूया. तर आता सोय कांतूच्या ना आता ट्विस्ट डायरेक्ट पळया खोपरा किसीतस होय खोबरे किसीतस तो हांग पळया सुपर एक नंबर हांग पापत कायले एकले तापतस. तू बैस ताजेरी हा तू बैस ताजेरी हांव बैस खावे तू बाप लेक होय कढीपत्ता अच्छा कढीपत्ताही जाव का कढीपत्ता पळय हांगा आयले आमगेली. ओहो खोपरा घाली खोबरा घालची ना कढीपत्ता खोबरा की कोपरा कढीपत्ताही घाला कढीपत्ता द्याव का आणि सुपर लायक कोण भाजला गॅस केले वे कसं नाही अम्माल स्पेशल. चलो मसाला बडा रेडी जाला हांगा वाटूच पल्ले आता जस्ट भाजून दवरला. अम्मा म्हाका कोण की सांगला की तू म्हाका सांग आसतना कुट्टी मार न्ही गे म्हाका गोत ना कसं गोत ना म्हाका गोत ना कसं चिरडूचे अशी कसं की सांगला होय एक कमेंट आयला इडली दिसता इडली होय इडली चिरडूचे कसं सांगला नाही गोजूक चिरडूच के आणि कसं नाही इडलीक कसं करची ताका पुटी करच्या होय आमान म्हाका लायक कोण कुट्टी मारला ताजे खातीर आज हांव हांगा आसा
कसं म्हाका कळ्ळी वॉट इज द कॉन्टेक्स्ट कॉन्टेक्स्ट म्हणल्यार हांव वचून चूर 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 कर सांगलो त्या लेखांतर म्हाका मस्त मार्क पडतले मेघाचं पुरा ऑर्डर रॉंग आता सांगा कोणा कुट्टी मार्का करू म्हाका मार्का की इक मार्का दोघांकय पळया ह्या कुट्टीचे विषय भायर आयल्या पुरो जाण कितले हसता आसात पळया थँक्यू माई थँक्यू व्हेरी मच तुम्ही हायलाइट केलं खातीर थँक्यू अशी इंची मजाक मस्ती करता राबा आणि खुश राबा आणि हसता राबा यांची आमगेले एन्जॉय करचे कसं नाही करचे एन्जॉय करचे द पर्पज ऑफ कोंकणी कपल तुम्ही असं न्हय खाली पळयत रावपाची नाका शेअरय करा पुरो जाणां लोटू पुरो जाणां हाडा या व्हिडिओ पळोवचे वय तांणी हसोती आमगेले व्हिडिओ पळोवन आणि कोण रॉंग उलयत की तांगे घरकड तांणी कुट्टी मारतली वय एक दुसऱ्याक मेळलो कुट्टी मारचे घरकडे हांगा आम्हाला हांसू रावपा ना पळया कुट्टी मारची म्हणा पळया आमगेले कोंकणी कपल आम्ही चाल केलं खंय ना कोण खंय तुमकां हसयतात पळया तशी तुम्ही पुरो जाणांक हसया आणि शेअर करता रावपा पुरो जाणां लोटू वय आणि कुट्टी मारचे विसर नाका वय ये ना जाल्यार बडा कुट्टी मारचे पुरो पुरो आणि हसची नाका जाल्या आता तुम्ही हसता राबा आणि एन्जॉय करता राबा हांगा आता चिंचामानी पुरा घालना आणि हे लायक कोण आता भजून जाला हळदी पिट्टी घालना अच्छा हल्दी पिठ्ठही घाला पुरा घाला या आता लायक कोण भजून जाला चिक निवोया सकाळ ते निवोया म्हळ्यार सकाळ लायक कोण ते मिक्स करया मागीर आता जाल्ले पुरा सामान भितर होता सत खाली भायर इतलं दवरला हांगा मसाला खातीर कसं जाऊ का पुरा लायक कोण भजून दवरला सो तुम्ही आता गेस करा व्हॉट्स देअर इन द किचन टुमॉरो मस्त लेट जालें हांव चिकी काम करता आशिल्लो आतां आमी हांगाचे एंड करतात ते ब्लॉग तुमकां पुरो जाणांक आमगे व्हिडिओ पसंद आयल्यार प्लीज लायक शेअर आणि सबस्क्राईब करात गायज and don't forget to follow Konkani Couple and keep watching our videos and sharing them. बाय